ताळ्या उल्हासून प्रिय देवा गीता गायन आणि अर्घा दिव्या ताडे केल्यास रूपकारा या गाव्यास एकाच ताळ्या उल्हासून प्रिय देवा गीता गायन आणि अर्घा दिव्या ताडे केल्यास रूपकारा. आईची देवस्तुती सांजुजे वाड्याकरांनी मांडून हाडची. साद्या काळाचो 17वो आयतार ज्येष्ठ क्लेबर डिसोजा जल्मा दिसा साहेब सलवदरा अर्घा दिता. सेलिन वेगस साहेब सलवदरा अर्घा दिता. सोनिया डिसोजा दनिया देवाक अर्घा दिता. फ्लोरिन फर्नांडीस वेलांगनी मायेक अर्घा दिता. रिनल सारा रोड्रिगस साहेब सलवदरा अर्घा दिता. दिव्य रेश्मा शिकवेरा साहेब सलवदरा अर्घा दिता. या सर्ते पसवतो या मिसा वेळार आमी मागया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्यानो एका कुटुंबाच्या स्पिरितान सोम्याच्या जेवणांत वांटेली जावंक आमी येवकारिस्ताच्या मेजाबावरी सांगाता जमल्या. आज सद्या काळाच्या 17व्या आयतारा 6वो जागतीक आब आवडली मनसो आनी मलगड्यांचो दीस संभ्रमताव. आयची देवस्तुती आमी खरी जाणवाय देवाचें राज जाणा जावचें आसा म्हणलो संदेश दिता. जेजू खऱ्या संतोशाचें आनी समाधानाचें उगाम चड मोलादीक जावन आसच्या देवाच्या राजा खातीर वावरूंक कृपा मागया. 6व्या जागतीक आबा व्हडली मनच्या आनी मलगड्यांच्या दिसाक सान जोकीम आनी सान आन्ना जेजूच्या आबा व्हडली मनच्या फेस्ता दिसा पापा लियोन हांव तुका विसारचो ना म्हणल्या विशयाचेर नियाळ करूंक उलो दिला. पवित्र सभा आमच्या आबा व्हडली माय आनी मलगड्यांक विसरनासतना सदांच तांचे थंय अभिमान पावोवंक आपयता. कित्याक ती बरोवशाक जाणवायक भावार्थाक आनी मोगाक साक्ष जावन आसात. आमच्या कुटुंबाक आनी समुदायाक तांचें बेसांव मोलादीक जावंक पावलां. आमच्या सौर मलगड्यांक तांच्या उतर प्रायेर तिरस्कार करिनासतना तांची जिणी भलायके बरीत संतोशाची आनी दादोसकायेची करूंक प्रयत्न करया आनी देव तांकां संपूर्ण आशिर्वादांनी भरूं म्हूण ह्या पवित्र येवकारिस्ताच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमच्या पदकांचो उडास करया. सांगता म्हणया हांव पदके सरपदवेदा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां विसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यात. म्हजो अपराध म्हजो अपराध म्हजो बोडो अपराध. ह्या बसत बघून सदांच समकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची खाखोळ करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. Krista,
वातारताय आमची काकूक तू बापाच्या बुद्ध्याक बोवाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र त्रासागारी देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या पूर्वजांच्या देवा भगेमन जोखीम आणि अन्नाक मनीस जाल्ल्या तुझ्या पुताच्या आवयची बापय आणि आवय तुवें केली तांचो आनी आमच्या जण एकल्याचो पूर्वज असो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिन वाचता. ताच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोण्या पाळो दिवं उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुजे परजेक बसयलेले सोडवून आमा समेस्ता मेळो म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवाड चलयता सासनाच्या ससना. पयल्या पुस्तकांतलें वसाप. गिबोयेनान सर्वेस्पोर सलमोंक राती एका स्वप्नान दिश्टी पडलो. देवान ताका सांगलें, हांवें तुका कितें दिवंक जाय तें माग. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा, तुवें म्हाका तुज्या सेवकाक म्हज्या बापूय दाविदाच्या सुवातेर राय केलाय. पूण हांव आजून भुरगो आनी हांवें कितें करूंक जाय तें हांव नेना. तुवें विसरून काडलेले परजे मदें तुजो सेवक आसा. ही परजा इतली व्हड आसा की ती मेजूंक वा आटापूंक जायना. तुजे परजेक नितीन चलोवंक आनी बऱ्या आनी वायटा मदलो फरक समजून घेवंक गरज आसलेली जनवाय तुज्या सेवकाक दी. नांतर येदे व्हड परजेक सोलोवन व्हरूंक कोण सकत. सलमोन केल्लें हें मागणें सर्वेस्पराक मानवलें. देखून देवान ताका जाप दिली, तुवें तुजे पासून लांब आवक वा ग्रेस्त काय वा तुज्या दुस्मनाचो जीव मागूंक नाय. बगार न्याय निर्णय खातीर गरज आसा ती जनवाय मागली. इतलेंच तुवें मागलें. देखून हांवें तुवें मागल्लें तें दितलो. हांव तुका इतलें बुदवंतकायेन आनी जनवायेन भरलेलें काळीज दितलो की तुका समासाम आजून कोणूच आसलेलो ना आनी तुज्या उपरांत कोणूच आसचो ना. देवाचें उतार हें. तुझ्या उपदेशाचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता. तुझ्या उपदेशाचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता. तुझे उत्तर पाळचें म्हळ्यार म्हज्या दायजाचो वांटो असो हांवें निर्धार केला. सर्वेस्परा तुज्या तोंडांत हांव येतात ती नियमा. म्हाका रुपया आनी भांगरा प्रास मोलादी. तुझ्या उपदेशाचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता. पूण तुज्या साकराक भासयलाय त्या परमाने तुज्या मोगान म्हाका बुजय आनी धैर्य दी. कनवळायन म्हाका वागय आनी म्हजो जीव वाचतलो.
धर्मशास्त्रांत आसा ते मुजिदादोस काय. तुझ्या उपादेसाचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता. देखूनच आपूट भांगारा प्रासर तुझ्या उपादेसाचो हांव मोग करता. वै तुझ्या कायद्या प्रमाणे हांव चलताना सरतरांच्यो फटकिड्यो वांटो हांव कांटाळटा. तुझ्या उपादेसाचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता. तुजी कुशी करिस्वीची देखून हांव ती पाळटा. तुझ्या उतराचें उडापण मोतीक उजवाड आनी साद्या काळजाच्यान समजोनी दिता. तुझ्या उपादेसाचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता. तुझ्या उपादेसाचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता. रोमागरा बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सरसंगती देव तांच्या बदलाक बऱ्याक पडशें करता म्हूण आमी जाणाव. जांकां विंचून करचे आदींच तो वळखून जाणा. तांकां आपल्या पुताच्या सारक्याची जावन ताणें निर्मिलां. अशें जायत्या भाऊ भावंडांच्या घरान आपल्या पुतान मालगडो पूत जाय म्हूण ताणें येवजिलें. ह्या पासून जांकां ताणें असले येवजणेक निर्मिलें तांकां ताणें आपयलें. जांकां ताणें आपयलें तांकां ताणें नितीवंत केली. जांकां ताणें नितीवंत केली तांकां ताणें आपले महिमेन भागीदारां केली. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Diso, aiso, आनंदासो आमकां सर्वांक संतोषाचो सोम्या देवा असुरगांचो उपकाराटो अगादिसो. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा परमाने जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोव्या. त्यावेळी जेजू लोकां जम्या लागीं म्हणालो, सर्गींचे राज म्हळ्यार शेतांत पूर्ण दवरल्या एक दिरव्या बरी. कोण एकल्याक तें मेळटा आनी तो परत्यान तें लिपयता. उपरांत संतोशान वचून तो आपले आस्त बोदीक सगळें विकता आनी तें शेत मोलाक घेता. सर्गींचे राज म्हळ्यार बरी मोतयां सोदून वेतल्या एक सावकारा बरी. चड मोलाचे एक मोती ताका मेळटस तो वेता आनी आपणाचे आस्त बोदीक सगळे विकून ते मोती तो मोलाक घेता. परत्यान सर्गींचे राज एक जाळा बरी.
ते दर्यांत उडयतस सर्व जिन्सांची मासली तांतूं सांपडटा. जाळ भरल्या उपरांत ते ओडटात आनी वेळेर बसून मासली विंचतात. बरी मासली बाटयांनी भरतात आनी नाकारी भायर उडयतात. ते परी करतले संवसाराच्या अंत काळार. देवदूत वेताले आनी कोट्यांक बऱ्या तावन वेगळे करून उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. थंय जातालो विळाप आनी दांत किर्लोनी. हे सगळे तुमकां समजले विसरले जेजून. वय जाप दिली तांणी. तो तांकां म्हणालो, तशें म्हळ्यार सर्गींच्या राजा विशांत शिकोवन घेतलो हर एक धर्मशास्त्री एक घर धनिया बरी, जो आपल्या भांडारांतले नवे आनी पोरणे भायर हाडटा. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. जाणतो न्हय आसलो म्हणलें शब्द आयकला. तर जाणतो म्हळ्यार कोण म्हणून जाणवायन बरोवलो. प्रबुद्ध म्हणटा या मॅच्युअर पर्सन. जराळ रितीन सांगचें जाल्यार खंयच्या परिस्थितींत त्या त्या काळाक वेळा प्रमाणे समस्या परिहार करचो. तो तसलो व्यक्ती ताका सकड संगती कळीत आसा अशें म्हणना. त्या परिस्थितींत सुदारचो व्यक्तीक जराळ रितीन जाणतो म्हणटा. अशें 2085 वर्सां पयलें ही जाणवाय आपणावंक 7 वाटो आसात म्हणून हांवें खंयसर वाचलें. जाणवाय आपणावंक 7 वाटो आनी ती तसले वाटेन चल्ल्यांक मात्र जाणतो जावंक अवकाश मेळटा म्हणून. 7 rules फॉर विजडम म्हणून हांवें वाचलें. आनी पयलें जावन आसा तो म्हणटा एक्सपांड युअर होरायजन म्हणून. बांयतल्या मानक्या बरी जायनाका. संवसार पळय आनी संवसार पळयतना तुका कळीत जाता ह्यो संवसारांत कितें आसा म्हणून. ते दळा तुकाच तूं समजूंक शकताय तूं तुजें स्थान आनी मान. आनी अशें दुसरें जावन आसा रियल वर्थ नॉट इन ट्रेजर एंड गोल्ड बट इन वॅल्यूज म्हणून. दुडू ग्रेस्काय प्रास चड माऊल्यांक तूं मान्यता दी. हे दुसरे नियम. तिसरे नियम जावन आसा तो म्हणटा वॉट यू कंट्रोल. तूं कितें करताय तुज्या मोतींत तुजें नियंत्रण मोतींत आसूं दी. आनी हें तुज्या जिवितांत मांकडां बरी जावंक नजो म्हणटा. आनी अशें आमी सक्कळ आमच्या जिवितांत कोण तो मोतींक चुरूक आसा चिंता आनी तें नियंत्रण करता ताका महान जावंक साध्य जाता म्हणून. एर युअर मायंड इज युअर स्ट्रेंथ म्हणटा. आनी चवथें जावन आसा काउंट कायंडनेस. दयाळाय ती अस्कत काय मनशांक जायना गे. बळवो तो धैर्यादीक मनशां मात्र दयाळाय दाखोवन जाता. हे समजलो व्यक्ती महान जाता म्हणटात. आनी 5वें जावन आसा नीज इश्टागात कर. तुजी इश्टागात नीज कापटपण दाखयनाका. तशेंच बऱ्या इश्टांक तूं सिलेक्ट कर म्हणटात. तो म्हणटा वॅल्यू ट्रू फ्रेंडशीप म्हणून नीज इश्टगात. आनी उपरांत 6वें जावन आसा तुज्या मोतीची भलायकी सारकी आसूं. टेन्शन आसा म्हणून आमाल या दुसरे खंयचे घेनाका. बिकॉज तुजी मोत स्वस्थान आसूंक जाय. त्या दळा मात्र तुज्या जिवितांत बरें करूंक चिंतूंक साध्य जाता म्हणून. आनी निमाणें जावन आसा तुजें जीवन ताची जबाबदारी तूंच काणगे. कॉन्कर युअर सेल्फ. तुजे वर तूं जैते वन जायसय. जर तर तूंच चलवलो जाल्यार तुका संवसाराचेर जैत व्हरूंक साध्य ना. हें जीवन तुजें. ह्या जिवनाची जबाबदारी तूंच काणगे म्हणटात. अशें हे 7 नियम पाळल्यांक
तांकां जाणवायेन बरोवंक अवकाश मेळटा म्हणटात. आयच्या पयले वचपांत आमी आयकलें सालमांव रायाक देव स्वप्नांत दिश्टी पडटा आनी विचारता तुका कितें जाय विचार. सालमांव दावीद राय उपरांत तरणाटो राय जाल्लो. येदें व्हडलें राष्ट्र चलोवंक तो तरणाटो कितें करचें म्हूण भियेलो. देवान ताचेर विचारता तो म्हणटा म्हाका देवा तुज्या परजेक नितीन चलोवंक बऱ्या आनी वायटा मदें आसलो फरक समजून घेवंक म्हाका आदार दी, समजोणी दी म्हणटा. देव म्हणटा वय तुवें ग्रेस्काय लांब हांवक विचारूंक नाय. बघा न्याय निर्णय करचे खातीर गरज आसली जाणवाय विचारली. देखून बुदवंकायेन जाणवायेन बरलेलें काळीज हांव तुका दितलो म्हणटा. तुका समासाम आसलो कोणीय आसचो ना तुज्या पयलें या तुज्या उपरांत. अशें सोलोमन ह्या सालवाम रायाक जाणवायेचें देणें देव फावो करता. आयच्या वांजेलांत 4 ओंपारी मेळकेल्ले. 4 ओंपारीचो ताचो निमाण अर्थ एक जावन आसा. थंयसर मोलादीक वस्तू ते सोदून काडचें तालेंत तुजें आनी एक मोठी मोलादीक वस्तू सोदून काडल्या उपरांत त्या परपणें तुवें चलोवंक आसा. आनी अशें तो म्हणटा क्रिस्त म्हणटा जेजू क्रिस्त मोलादीक दिरवें तें जिवीत म्हणल्यार शेतांत लिपोवन आसा आनी ताच्या चिंतपाक शिकवण्याक पाळो दिवन जियेलें जाल्यार मात्र तुका तें मोलादीक दिरवें तुज्या जिविताचें जातलें. हर एकल्या मनशाक मोलादीक दिरवें जाय पूण तें दवरूंक सांबाळूंक जाय. त्या दळा मात्र आमकां तें दिरवें आमचें जावंक साध्य आसा. आयच्या वांजेलांत प्रत्येक जावन दिरवें लिपोवच्या विशयांत आयकता. दिरवें लिपोवचें आयच्या आधुनीक काळार तसले संदर्भनात जेजूच्या काळार या ताच्या पयलें इस्रायेलांत साबार राय अन्य राय येतले. राय येवन झूज करतले ते इस्रायलाच्या लोकां लागीं आनी तांणी झूज करचो उद्देश तेच तांचे आसले ग्रेस्काय लुटूंक. आनी जर तर ते चलोवले जाल्यार ग्रेस्काय लुटतले, ते जिखले जाल्यार ते धांवतले फाटी वेतले. ह्या संदर्भात लोकांक कळीत आसलें तांणी कश्टांनी जोडुलें सकट ग्रेस्काय वेता अन्य रायाच्या अन्य लोकांक वेता. देखून तांणी झूज जाता म्हणलें कळीत जातनाच सकट तांची ग्रेस्काय सांगता दवरून धनी पदां कोणाक कळीत नातल्या जाग्यार लिपोवन दवरचें आसलें. आनी साबार वर्सां उपरांत जर तर त्या कुटुंबाची मनशां मेल्या जाल्यार पाडाव कर तांकां लागड काडले जाल्यार कोणाकय कळीत आसना तें दिरवें खंय आसा म्हणून. साबार वर्सां उपरांत कोणीय दिशेन येतना त्या जाग्यांनी वेतना ह्या दुसरे मेटल डिटेक्टर पळोवन तांकां समजोवन तें दिरवें पळयल्या मनशाक हांगा एक नियम आसली. जर तर असल्या जाग्यार एका मनशान दिरवें पळयलें जाल्यार ताणें उस्तूंक साध्य ना. पयलो तो जागो ताणें मोलाक हाडगे जाय, ताचे उपरांत तें उस्तून आपणाचें करूंक साध्य आसा. जर तर तें आनी एकल्याच्या जाग्यार आसलें तें ताका वेता. असले नियम आसले. ह्या प्रमाणे जेजून सांगची ओंपार तो म्हणटा लिपयलेले दिरवें या धरणी पूर्ण दवरलेले दिरवें एकलो सावकार पळयता आनी ताचे उपरांत तो वेता आनी सकलेन ताचे त्या जाग्याचें मोल पळोवन आसले सकट विकता. तो जागो मोलाक घेता आनी ते दिरवें आपणायता म्हणून. आनी अशें सबारपटी असले घडचें आसलें. ह्या संदर्भार आनी एक अवचित घडीत 1947 इस्वेंत घडलें. मोलादीक संगत तांणी सोदून काडली, दिरवें मात्र न्ही ताच्याकी व्हरतें. इस्रायलांत डेड सी स्क्रोल म्हूण आसा कोवळो. तो अवचित थंयसर आसल्या गलिलेच्या उत्तरेक आसल्या मेल्लोस दर्यो म्हणटात डेड सी ताच्या कुशीन त्या गुड्याचेर पोकळ काडून लोक जियेतलो. आनी त्याच्या पोकळांत थोडे फाटी तांणी तांचो पवित्र ग्रंथ जेजू जल्माच्या पयलींच आसले ते पोर्नोसल्याचे ग्रीक आनी आरामेय हेब्रेव आनी आरामायीक भाशेन बरयल्लो तो ग्रंथाचो कोवळो सगळो पोर्नोसल्लो थंयसर आसलो.
तांणी सोदून थोडे कुडके जाल्ले एकल्या भुरग्यान ते कुडके करून पेंटेन विकले आनी उपरांत ताजे उपरांत ताका सगळे कोवळे मेळ्ळे. सांगात दोन डेड सी स्क्रोल म्हणटात आनी पोरन्यासोल्याचे विशयी जेजूच्या काळार आसल्या लोकांनी तांचे जीवन शैली सकट तांतू आसा. देखून आयच्या आधुनीक काळार पवित्र पुस्तकाचे अध्ययन करूंक भोवसड मोलादीक जावन पावलें आनी ह्या संदर्भात तांकां तो मेळ्ळो. एका माटयांत तांकां मेळिल्लें आनी तें पवित्र पुस्तकाचे अध्ययना उपकार पडलें. कोणाक बुदवंत जावंक अवकाश आसा जेजू म्हणटा ताणें ताका स्विकार करीसय ताजे उपरांत ताच्या चिंतपा प्रमाणे जिवंक प्रयत्न करीसय त्या वेळा मात्र तांकां ते ग्रेसकाय सांबाळूंक साध्य जाता म्हणटा जेजू. आनी सबारपणी आमच्या जिवितांत आमकां सबार संगती जाय पूण त्या प्रमाणे आमकां जिवंक अवकाश मेळना. जेजू तें आमचो दृढ निचेव दवरूंक आसा समर्पण करूंक आसा त्या वेळा मात्र जेजूच्या वाटांनी मेटांनी आमकां चलोवंक साध्य जाता. जेजू आमच्या सांगात आसल्यार सर संगती साध्य जाता. कुटुंबांत आमी जियेता मालगड्या विशयांत आज आमी नियाळ करता. आमचे मालगडे आमच्या सांगात आसा. आमच्या फिगेजेंत सदांच आमचे मालगडे आमच्याच घरांत आसा. बरी संगत आमच्याच मालगड्या सकट आमी पळयता. भुरगीं आनी तांची भुरगीं सकट तांकां बऱ्यान मान दितात. असले संगत मस्त कडेन पळोवंक मेळना. देखून आमच्या कुटुंबांत देवाचे बेसांव आसा म्हणून सांगयत. भुरग्याक वॉलाक हाडटना भुरग्याच्या आवय बापायक व्हडली चिंता बसा ह्या भुरग्याचो फुडार कसो रचचो म्हणून. सबारपटी हांवें सांगचें आसा त्या भुरग्याक खंयच्या इंग्लीश मिडियम इस्कॉलाक घालचें म्हणून खंत करनाकात. ह्या भुरग्याक कसलें खंयचें दुसरे भायल्या गांवांत धाडचें म्हणलें खंत नाका. त्या भुरग्याक तुमचो आदर्श दिया. तुमची बरी जिणी दाखोवन दिया. ऑडियो विज्युअल म्हण सांगचें तें पयलें दिलें जाल्यार ताचें त्या भुरग्याचें जिवन नंदन जाता. आवय बापायची बरी देख घेवन तें भुरगें या भुरगो वाडटा म्हणून. हें जावन आसा कुटुंबांत संबंद वाडोवंक पयलें मेट आमी काडचें. त्या भुरग्याच्या मतींत आवय बापाचो मोग आसा जाल्यार व्हड जातना त्या आवय बापायक तो भुरगो या भुरगें खंडीत सांडिना. हें वडिलांचें वो मलगानचो दीस आमी आचरण करता मतींत दवरया. देव आमच्या सांगात आसूं. जेजू दिर्वे जावन आमच्या कुटुंबांत आसतना तो आमकां सगळ्यांक बऱ्या संबंदान वाडोवंक जिवंक अवकाश दिवन म्हणून आमचें मागणें जावन दी. उबी रावया. सारया एकाच देवाक सतमंता सर पदवेदार बापतो सर्ग आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी नाम दिसत्या सर वस्तूंचो रचना आनी एका कश्मीर जेजू क्रिस्ता सतमंता देवाचो एकलोच पुतो सर काळादी बापातान जल्माला देवातान देव उजवाडातान उजवाड खऱ्या देवातान चलो खरो देव. तो देवातान जल्माला ताका रचूंक ना. बापाच्या सैम आसो ताच्या वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आम्हा मनशां पासत आनी आमच्या सोडवण्या पासत सर्गांत तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मरीचे उदारी ताणें कूड घेतली. तो मनीस जालो आनी आमच्या पासत पोंच पिलातान ताका कुर्साक मारलो. ताणें कस्मरान सोंसलें आनी ताका निके केलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. सर्गांत चडलो बापाच्या उजव्या बसला. जिव्यांची आनी मेल्यांची मनशी करूंक तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवडकेक शेवट आसून पवित्र आत्म्या सतमंता ईश्वर आनी जीवदाता तो बापा आनी पुता ता निब जाला. बापा आनी पुता बराबर तापय समसारको महिमा प्रभा देवा वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मशास्त्र विस्थापलेले देवसभे सतमंता वर्सांनी खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हण मानता आनी मेल्याच्या पुनर्जीवनपणान ससनाच्या जिवितांत विश्वासून रावता. आमेन. सोमी म्हणटा जर म्हजी उतरां तुमचे ती रावतात जाल्यार म्हज्या नांवान तुमी कितेंय मागशात जाल्यार सर्गीचो बाप तुमकां दितलो. ह्याच भरवशान आमची मागणी बापा समोर आमी दवरया. मोगाळा बापा पवित्र सभेचो मुखेले पाप जाय सर गवळे बाप याजाक धर्मीक आनी लायक आनी आब ओडली माय आनी मालगडे
भावार्थाचें आनी सनवायेचें भंडार म्हणलें मानून घेवं तांची मोगान सेवा करूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या राजकीय मुखेल्यांनी मलगड्या नागरिकांच्या बरेपणा खातीर बरी योजना रुपीत कर. तांकां मान आनी गौरव भलायकी आनी बरेपण लाभोवच्या दिशेन वावरूंक तांकां बरें मोन दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांतल्या आनी समुदायांतल्या आबा व्हडली माय आनी मलगड्यांनी पवी सभे खातीर आनी आमचे खातीर केल्लो त्याग, दिल्लें मार्गदर्शन, शिकयल्ली मौल्या बरी शिकोवन आनी भावार्थाक दिल्ली साक्स आमी मानून घेवं तांकां मानान आनी गौरवान लेखून आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मलगड्या येजकांक आनी धार्मिकांक तुज्या आशिर्वादांनी भर. तांच्या त्यागाच्या आनी समर्पीत सेवेक बऱ्या भलायकेचे, शांती समाधानाचे, सांगातपणाचे, मोगाचे आनी दैवीक कृपेचे भरपूर फळ तांकां लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. कुटुंबांतल्या आजा आजयांक आनी मलगड्यांक तांच्या उतर प्रायेर कुटुंबाच्या सांद्यांतावन तिरस्कार मेळनासतना बरी जतन आनी मोग लाभासो लाभून बऱ्या संबंदान वाडोवंक आनी संतोशान जियोवंक तांकां फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. येवकारिस्ताच्या मेजा बोवार एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी तुवें आमकां दिल्ली देणी जनवाय, वेळ, सकत आनी ग्रेस्तकाय पेल्यांच्या आनी विशेश करून मलगड्यांच्या बरेपणाक करसूं आनी देवाचें राज बांदूंक आमचें तें उदार मोन रस म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमची खासगी त्या सवा संयमाखार आमी दवरया. सर्गींच्या मोगाळ बापा ही आमची खाती मागणी दिनपणी मानून घे. वायटांत वायटांत कितें आसा सांडून बरें कितें आसा तें आपणावंक आनी निमाणें आमी सर्गींच्या देवाच्या राजा खातीर वावरूंक आमकां बेसांवांनी बरो. ही मागणी आमी करता क्रिस्त आमच्या समे वरवीं. मोगाळ तुझ्या भुरग्याच्यो दिनवाशी काळजाक दिवच्यो जावं त्यो तुझ्या मोगाच्यो काणगे सोम्या काणिको मोगाळ तुझ्या भुरग्याच्यो दिनवाशी काळजाक दिवच्यो जावं त्यो तुझ्या मोगाच्यो गुंडो गोवाचो भेटयता बापा वायटाकाचो अर्पिता तुका मोगाचो एकवटाचो बापा क्रिस्ताकूर रगती तूं आमकां काणगे सोम्या काणिको मोगाळ तुझ्या भुरग्याच्यो दिनवाशी काळजाक दिवच्यो जावं त्यो तुझ्या मोगाच्यो दिता तुका तुवेंच दिल्ले जिविते आमचे खरे जेणे तुझे पवित्र फाटले काणगे सोम्या काणिको मोगाळ तुझ्या भुरग्याच्यो दिनवाशी काळजाक दिवच्यो जावं त्यो तुझ्या मोगाच्यो
म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागया. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आणि महिमेक आमच्या आणि अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा तुज्या उदारपणान आमकां दिलाय ती देणी आमी तुका वखतांव. ती तूं दयेन मानून घे. त्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कर आनी ससनाच्या सुखां पावय. आमी मागतांव आमच्या सुम्या जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरातय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. वैश्यानी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी सासनांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्माक दिलो ताणें आमकां जल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आमो समेस्तान जिवीत सासनाचें. आपल्या महिमेवन सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगार. आपलेच कुशेन कस मरण सोसूं वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त खेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खराराचें रगार. पातकांचें बगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक खरा. भवट तसो गूठ परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुन्हा जिवनपणासो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगा सवतलें आमी समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बागेन बापा पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजक वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनः जीवनपण असो बरोसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकोळत कर तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आमकार मरी देवाच्या माये संगाती भगवंत दमदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नांच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें तें मागणें सांगाता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येव तुजी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचें सुकल्ल्यां बक्षिता तशें आमच्या बदकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडो दिनाका पूण वायटांनी आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून या जिवितान सबस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशनात रेखतलें आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुमिये जेजू क्रिस्ता त्यो तुज्या दमदुता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचें दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजभर चलयताय ससनाच्या ससनांक सुमेची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं एकामेकाक शांती दियात पळया हो जमसा जेजू देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती या शेळयेच्या जेवणाक आपण मेळ्ळी आमी समेस्त सुभागी सुम्या तुवें तुजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली तुझी भीक मागा
जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्ताक या धर्येन तूं पाव म्हाका सत्करी वाट करेस जीवय आमचे करे मीठ प्रत्वेचे पुनर्जीवन पावली आमच्या भरवशाचे देणे ख्रिस्तायाचे खरी सत्करी वाट करेस जीवय आमचे पुनर्जीवन परती आमच्या भरवशाचे देणे ख्रिस्तायाचे जेजू गोळ्या बऱ्या दितो जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्ताक या धर्येन तूं पाव म्हाका सोम्या विश्वासी देवा तुवें आमकां तुज्या सारक्याचें जावन रचलां तूं आमकां सांडून घालिनाय जिविताच्या अर्येका घडे तुजो सांगत दिताय आमच्या सांगाता रावून आमची जतन घे आमकांच आमी समजूंक आनी आमी तुजी भुरगीं म्हणल्यार वळखून घेवन आमचे थंय बरें म्हण रस तुज्या उतरां वरवीं आमची काळजां नव्या रुपीत कर आनी कोणायकी तिरस्कार करूंक आमकां निर्मिनाका तुज्या मोगाचो स्प्रीत आमकां तुज्या नाजूकायेन भरूंक आमच्या जिविताच्या पयल्या वेळार आमी मेळच्या एकल्याक हांव तुका विश्वास सोडना म्हूण सांगूंक शिकय तुज्या मोगाच्या पुताच्या आदारान भावपणाची रूच आमी वखदायना जावं आनी आमी अक्षरपणान बेजाऱ्याक आमी साक्ष दिना जावं तूं म्हाका दिताय तो फुडार भरोश्यान पळोवंक म्हाका शिकय जागतीक बोड्डमांच्या आनी मलगड्यांच्या दीस एकसुरपण आनी तिरस्कार नाशिल्ले दीस जावन तुज्या समाधानाचें प्रथम पळ जायचें कर आमेन मलगड्या बसो प्रत्येक मागणे आमी करया काकुलदारा देवा तुवें तुज्या भुरग्यांक लांब जिविताचें देणें दिलाय आनी ती तुजे आशिर्वाद मागतात ती तुजी नाजूकायेन तुजे काकुळतीचेर संतोश पावो फुडारांत तुजे हाजेरे सकत बगूंक फाटल्या काळाचे तांणी दीस लायतना ती तुज्या काकुळतीचेर संतोश पावोवंक फुडाराचे ते दीस घालतना भावनात आसली भरवशाची ती तिरासायन सांबाळूंक तुका आराधन आनी महिमा ससनाच्या ससनाक आम देव आमच्या मोगाळ बापा ह्या सर्गींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी घटायन भरलाय सर्गींच्या वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें ससनाच्या सुखाक आमकां पावय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे बसात तुमचे सोबे आसूं सरपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धरता भाग्यवंता साल्वोदर सायबा तूं सर्गात शिरसणान आसाय देवा बापाच्या
Santísima Trindade दुसरो जण संवसाराक येवन आमच्या पातकाचे साल्वसांव सोडून देवा बापा बारीकपण तिसऱ्या दिसा जिवंत जावन आपल्या शिसा शिकोण दिवण साळसा दिसाळी सर्गार सोडून सर्गात तूं द्रोणार बैसण निमाण्या दिसा संवसारात येतलो जिव्या मेल्ल्याची झडती करतलोय बऱ्या सर्गीचे सुख दितलोय खोट्यांक केमकोण कॅस्तीक लायतलोय भाग्यवंता साल्वोदर सायबा तूं सर्गात शियसणार आसा देवा बापाच्या उजव्याक आसा आमचे पास विनात कर सायबा मोगाळ पुत्रा सोवे आंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां